इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचा. जेहोयादाच्या मरणा उपरांत जुदाच्या फुडाऱ्यांनी येवन राया मुखार सरपडून ताका नमान केलें. उपरांत रायान तांचे उतर आयकलें. तांणी सर्वेस्पराचे आपल्या पुर्वजांच्या देवाचे मंदिर सांडलें आनी ते पुजा खांब्याची आनी मुर्तींची पुजा करूंक लागले. तांच्या ह्या अपराधाक लागून सर्वेस्पराचो क्रोध जुदाचेर आनी जेरुसलेमाचेर आयलो. तरी तांकां सर्वेस्पराची फाटीं हाडचे खातीर ताणें तांचे मदें प्रवाद्यांक धाडलें. तांणी तांचो अपराध दाखोवन दिलो, पूण ते तांचे उतर आयकले नात. तेन्ना याजक जेहोयादाच्या पुता जेकारियाचेर देवाचो आत्मो आयलो. तो लोकां मुखार उबो रावलो आनी ताणें म्हळें, देव अशें सांगता, तुमी सर्वेस्पराचे आदेश कित्याक पाळिनात? ह्या वरवीं तुमकां कांयच बरेंपण जावचें ना. तुमी सर्वेस्पराक सांडला देखून तोय तुमकां सांडटलो. पूण तांणी ताचे विरोध गुटमोळ केली आनी रायाच्या आदेशा प्रमाणे ताका सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणांत फातरोवन जिवशी मारलो. अशें जोवाश आपणाक जेकारियाच्या बापय जेहोयादान केल्लो उपकार विसरलो आनी ताणें ताच्या पुताक जिवशी मारलो. तो मरतना ताणें म्हळें, सर्वेस्पर हें पळोवं आनी फारीकपण घेवं. 1 वर्स समतस आरामगारांचे फौजेन जोवाशा विरोध झूज केलें. ते जुदांत आनी जेरुसलेमांत पावले आनी तांणी लोकांच्या फुडाऱ्यांक जिवशी मारले आनी तांचे कडचें लुटलेलें तें सगळें दमास्काच्या रायाक धाडून दिलें. आरामगाराची फौज थोड्या सैनिकां सवें आयिल्ली, पूण सर्वेस्परान एक व्हड फौज तांच्या हातांत घाली, कित्याक इस्रायेलीतांनी सर्वेस्पराक आपल्या पुर्वजांच्या देवाक सांडलो. अशें जोवाशाक फावो ती शिक्षा मेळ्ळी. आरामगारांनी कठीण पिडेंत वळवळतेल्या ताका सोडून गेल्या उपरांत ताच्या सेवकांनी ताचे विरोध गुटमोळ केली, कित्याक ताणें याजक जेहोयादाच्या पुताक जिवशी मारलो. तांणी ताका ताच्याच हांतुरणार जिवशी मारलो. ताका दाविदाच्या शहरांत निकेपिलो, पूण रायांच्या समाधेनी ताका निकेपिलो ना. देवाचे उतर हें, देवाचे वोद उपकार. श्लोक. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. हांवें विंचून काडलेलें सवें हांवें खरार केलां. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सपूत दिला. तुजी संतत ससनांक स्थापीत करतलो. सदां सर्वदां बाळता तसलें सिंहासन तुका दितलो. श्लोक. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. सदां काळ म्हजें भोळेपण हांव दाखयतलो. म्हज्या सोल्ल्यान तुका विश्वासी रावतलो. ताची संतत सदां काळ हांव सांबाळतलो. ताचें सिंहासन मोळाब आससर उरतलें. श्लोक. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. ताची संतत जर म्हज्या धर्मशास्त्राची बेपरवा करन म्हजे कायदे मस्तीत, म्हजी विधी नियमां सांडून म्हजे उपादेश मोडतीत, हांव तांच्या गुन्यांवांक तोणको घेवन शिक्षा लायतलो. तांच्या पातकांक लागून तांकां जेरबांद मारतलो. श्लोक. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. तरी पूण म्हजी विश्वासी मोग ताचे वयलो हांव फाटीं काडचो ना. म्हज्या उतरांक केदींच चुकचो ना. श्लोक. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. कितलो वर्तो ग्रेस्त जेजू क्रिस्त जावन आसलो, तरी तो दुर्बळ जालो, कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमकां ग्रेस्त करच्याक. हालेलुया. सामात्य प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या सिसा लागीं म्हणालो, कोणाकच 2 धनयांची साखरी करूंक साधना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो,
वा तो पयल्याक लब जातलो आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें, जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें, पांगरचें म्हणून लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका. खाणा प्रास जीव व्हरतो आनी न्हेसना प्रास कूड व्हरती न्हय. पळया, अंतरळाची सुकणीं ती ओंपिनात, लुवानात वा तुप्यांनी पुंजयनात, तरी पूण तुमचो सर्गींचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय. तुमचे मदें कोण चिंता करन आपलें आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडूंक सकात. आनी न्हेसना विशयांत तुमी कितें आखंत करची. शेतांतलीं तीं काट फुलां कशीं वाडटात तें पळया. तीं गळनात वा वळिनात. तरी पूण हांव तुमकां सांगता, सलमांव राय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एका फुला सारको न्हेसलो ना. आज आसा आनी फाल्यां रान्नींत लासतात त्या शेतांतलें तण सयत जर देव ह्या परी न्हेसयता, तर कितल्या वर्त्या तरान तुमकां तो न्हेसोवंच ना. उण्या भावार्थाचें न्हू. देखून कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात. हें सगळें सोदचें आन भावार्थ्यांनी. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हणून सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा. देखून सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात. फाल्यांची खंत फाल्यांक, आयची खंत आजीक पुरो. देवाचें उतर हें, वाकनी तुका क्रिस्ता.